तुझी इनास बाब तुवें तुजो एक आमी पोस्ट पयलो आनी त्या पोस्टान अशें तुवें हें केलें एक ऑब्जेक्शन कशें घाल्लें की आम आदमीन ते कॅलेंडर वांटल्या घरांनी आनी तितून आपलें जें आम आदमीचें सकयल हें बरयलेलें आहा आनी जेजूक मोदें घाल्लां जेजूक मोदें घाललेलें आहा तर कितें दिसलें तुका कित्याक लागून हें सारकें ना कशें दिसलें तुका म्हाका पयलीं खबर नाहली आनी म्हाका कांय हांव नखालो हांव कितें हांव कामां गेलोलो कामां सावन घरा येयलें तेन्ना म्हाका कडेन दाखयलें आनी आमच्या घरान सगल्याकूच तें बरें दिसना तें घेवन दिवन गेलें खूंय आनी म्हाका मागीर ती रातभर न्हीद लेगून पडना जाली म्हूण हांवें तो व्हिडियो काडलो म्हणजे लोकांक गमोक आनी हे पार्टीक मेन कळपाक आनी तशेंच दुसरी पार्टी आहाय ते पार्टीक ह्या फुडें अशे फोटो देवाचे घालून जावपाक देखून हांवें तो व्हिडियो काडलो पूण हें सारकी न्हू अशें करून तुमी आतां आम आदमीचें हें घालना हो केजरीवाल एक टायमार हेणी डेल्ली इगोजी मोडलेल्यो हांव ते पासून उलोवंक नाहलो व्हिडियोन बट आतां उलोवचें पडलें म्हाका तुमी जे आनी आतां इलेक्शन येयलें म्हणून तुमकां आमचो देव गरज पडली पूण पॉलिटिक्स हितून देवाक खंयच्या देवाक यूज करूंक जायना हें बरें न्हू आतां दुसरी धर्माचो लोक आसतलो कॅलेंडर काडटलो आनी भायर उडयतलो आनी जेन्ना हो रस्त्याचेर पडले तेन्ना लोकांचे जेजूचेर पांय पडटले आनी आमी इतले आमचे आतां हें हेजेर अशें करून आमी चिंतलें जेजूचेर पांय पडटले ते भायर मारतले जायते अशें करून आमचे सेंटिमेंट हट जाली ताका लागून हांवें रागान हो व्हिडियो काडलो आनी अशेंच हांव म्हाका दुसरे पार्टी कडेन खंयच्याच धर्माचे देवाक केन्नाच आनी कोणाकूच अधिकार ना अशें करून देवाक मोदें हाडपाक ते देव तो देव हें पॉलिटिक्स म्हणल्यार तें तूं जाणा आतां गोंय लुटपाचें हें रात दीस लुटपाचें चिंताय बरें कोण चिंतनाय आनी बरें केन्ना करची नाय हें काबार जावसर कोणाकूच सुसेग लागची ना हें काबार गोंय काबार जालें तेन्ना सामकें निवतलें केन्ना काय काबार करसर जाय पूण आतां काबार करपा लागून ते देवा मोद्याटाय हांव म्हणटा कितें हाय चोराय ना जाल्यार ऑड्यार घेवन गोंय न्हिदाय पूण आमच्या देवाक तुमी अशें करून पॉलिटिक्सा मोदें हाडनाकाय इतलें म्हाजें सांगपाचें तर इनास बाब तुमकां दिसना आतां पळय हें पळय आतां सगल्याक म्हाका दिसता सगल्या घरांनी पावलां हें वय पावला आख्या वर्ल्डाक पावला आनी म्हाका पावलेलें जाय हालें तो सगल्या घरांनी जेन्ना पळय तो हो हें पावलो जाल्यार आमची इगोर्ज तुका दिसना तितून कितें तरी तेणी एक आवाज काडूंक जाय. हय सारकें तुजें हो पॉयंट तुवें बरो घाल्लो पाद्रीनी हें उलोवंक जाय हालें घडये हें पाद्री पावोन आलें आसतलें हांवूय पाद्रीचेर घालना आनी हांव पाद्रीचेर विरोध उलयना कितें आमचे ना विरोध ना हांव कितें फकत म्हणटा कितें तेणी हेजेर ऑब्जेक्शन हाडपाचें हाली गरज आहा तशें आमचे जायत क्रिस्तांव लोक आहा तूं जायत जाणांक हाडूंक जाय हालें पूण कोणाक गट्स नाय उलोवपाक आनी हाडपाक सारकें तें उलोवपाक कोणाक गट्स नाय वायट आहा तें आनी कोणूय चोरपाचें नागोवपा तें कोणूय सांगता पूण सारकी स्वता आहा पळय न्हू ती इनास आहा हांव स्वता तें सांगता हें अशें घालूंक जायना आमची भावना दुखताय आनी खंयच्या देवाचें म्हाजो देव न्हू खंयच्याच देवाचें घालप सारकी न्हू पॉलिटिक्सा मदें नांव पासून घेवप न्हू आनी तुमी जिरामेत घेताय ते हो आतां फाटीं जिरामेत गेलोलो मायकल लोबो क्रिस्तांव आहालो आनी तसोच दिगंबर कामत कोंकणो तेका आमच्या देवाची कितें वॅल्यू खबर आहा तेणें आमच्या देवा कडेन परमिशन मागलेलें तेच देवा कडेन परमिशन मागली तेणें तेच देवान सांगलें वच म्हणून म्हणजे आमचो देव उलयता आमचो देव उलयना तेचो देव उलयता तेका देवळां गेलो तेका सांग प्रसाद लायता तेका वच म्हूण सांगलें पूण तेणें बांबोये उरसाको प्रसाद लायलोलो बांबोये उरसाको वाटे तेणें जिरामेत गेलोलो पूण बांबोये उरसाको तेणें विचारलेलें आपूण वच काय म्हणून तुमी पयलीं जिरामेत जेताय फकाड कोताय आमची भुरग्यां शिकयताय जिरामेत म्हणल्यार कांय न्हू आनी अशें करून भुरग्यांक लेगून पाड बुद्धी शिकयताय हे पॉलिटिक्स आहाय ते देवा कित्याक मोदें हाडूंक जाय देवाक कोणेंच मोदें हाडची न्हू ह्या फुडी पासून हाडची न्हू बंद न्हू कित्याक भुरग्यांक ल्हान तेंका इफेक्ट पडटा आनी धर्माचेर इफेक्ट जाता तर आमी आतां पळयता हालीं गोंयांत जाल्यार आमी हालीं पळयता की तें धार्मीक पळय तें हें आहा पॉलिटिक्स धार्मीक पॉलिटिक्स चड हें जाता इनवॉल्व जाता तेंकोडे आनी कांय ना न्हू तेंकोडे आनी कांय ना आतां देवा लोकांक नाडटलो लोकांक बुलाबूल करतलो कांय ना आदी पुर्तुगेज करताले पळय गरीब लोकांक ते बामण व्हडली भाडकार पळय आसले ते गरीब लोक समाजा लोकांक शिकोवन दिनाले तुजी चल्या कित्याक शिकयताय ताका शिकयनाका तेका कामां लाय म्हणटा कित्याक तेंच चल्याच्याकूय व्हडली जायत म्हण तें शिकोवन पूण आतां तशें ना आतां आमचो बारीक समाजा लोक शिकोवन भुरगे व्हडले जाले शिकोवन व्हडले जाले देखून आतां तेंकोडेन दुसरी कांय ना आतां तेंकोडे पळय हें आहा देवाचें बारीक समाजा तशें सांगता देव हो देव अशें करुया तशें करुया देवा ना आनी हे आपणी हाताय आनी हे आपणी व्हडली मामूण आहाय ते आपणी व्हडली हें सोदमताय तर वहलें पळय जेन्ना जाता तेन्ना तुका दिसना गोंयकारांनी शिडूर रावपाची गरज आहा ऑफकोर्स रावोंकूच जाय तेका लागून हांव पॉलिटिक्सांत कांय उलयना पूण तरी पूण आतां उलोवचें पडलें कित्याक आमचे देवा हिंग घाल्लो म्हणून आनी ह्या लोकांक शिडूक रावपा जाय ह्यो पार्टी येयल्याय कसली पार्टी येयल्याय आनी आमकां कोणी जावं काँग्रेसान 70 वर्सां आमकां कसली हें दिलें तशें BJPन आतां कितले वर्सां हें दिलें तें मनशान चिंतूं जाय आनी बारीक चिंतून तो वोट मारपा जावो हांव एक्चुली वोटा उलोवची ना जालो आनी पॉलिटिक्सांचें उलयता पूण आतां उलोवचें पडलें
कित्याक चिंतून मनशान तें करपाचें आतां ह्या फुडें चिंताय गोंय ऑलरेडी काबार आनी साप आतां मातशें घरा रावताय ते मातशें आनी थोड्या दिसान घरा लेगून रावपाक मेवची ना दिसता तेका लागून पयलें चिंताय आनी तुमी वोट माराय तर तुमी आयकलें जे इनासान म्हणलें पळय तें आनी आमी तेजेर सहमत आहा जे इनासान म्हणलां पळय तें असले जे पॉलिटिकल पार्टियो जावं कोणीय जावं ते आम आदमी जावं काँग्रेस जावं कोणीय जावं असले ज्यो पॉलिटिकल पार्टियो जेन्ना धर्म यूज करता जाल्यार एक विनंती आहा असल्या पॉलिटिकल पार्टियांक वोट मारचो न्हू कित्याक हे आमचे धर्माचे सेंटिमेंट यूज करता आनी हांव जाल्यार तरी सहमत आहा की हें जावपाक उपकारनासलें आनी हेजो खर निशेध करता